आमच्या रेकॉर्डाप्रमाणे जी दुकानं असलेली तुमचे दुकानं आणले ती सगळी तुम्ही वाढवलेली आहात 2 ट्रेमध्ये काय लेवल ही तुझी लेवल ही लेवल ना तुझी पुढचे असता पुढे तर पैसे आता 3 वेळा तुम्ही काय बघायचं मार्केट 60-70 हजार लोकांनी लाईक केलं मार्केट बनवलं म्हणून 1000 लोकांनी कमेंट घातले फ्रेश केला म्हणून तुमका आमचो आणि येवपाक कारण म्हणजे कितें आमी जेन्ना हांगासून वयता परत प्रॉब्लेम तोच जाता दुकानां सोडून परत ट्रे लायता आनी परत फाटी हाडटा फुडें हाडटा रस्त्याक आनी लोक सारके विटलेले काल जेन्ना 3 दीस जाले आमची बातम्या जेन्ना येयली टीव्हीचेर लोकांनी खूबसो प्रतिसाद दिलो लोक खूश जाले बाबा वास्को खंय सुदारणा जाले म्हणून पूण तांकां खंय दूख दिसलें बाबा आमकां हांव सॉलिड स्ट्रीक गेलो म्हणून पूण ते स्ट्रीक वचपाचें कारणूय आसलेलें पूण हे खंय सुदारना नासलें म्हणून पूण आयज तेंच्यांनी म्हाका आपयलो आनी तेंच्यांनी मार्केटवाल्यांनी सगळ्यांनी मेळून एक मिटींग घेतली आनी आमी तेंच्यांनी एक प्रॉमिस केला सगळ्यांनी प्रॉमिस केला आमकां एक 2 ट्रे लावपाची दी म्हणून पूण ती 2 ट्रे कशी दुकानाचो जो एंड आसा तेतून 2 ट्रे लावपाक आमी तांकां मंजूर दिल्या पूण त्या 2 ट्रेच्या मागीर भायर सरता जाल्यार तांकां ती 2 ट्रे लावपाक इन फ्युचर मेळची ना हे तुमी याद दवरा सारकें मरो आं जशी तेंच्यांनी मागणी आसली तितली आमी तांकां मागणी हे केल्या सेकंड थिंग आमदारा कडेन मागता आमच्या म्युन्सिपालिटीसून हांव आतां ट्राय करता तांकां मार्केटवाल्यांक हांगा फॅसिलिटी ना टॉयलेटीची उदीकूय ना ती फॅसिलिटी तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवची होय प्रयत्न आमी करतले रस्त्याच्या मदीं खांबे आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा आमी हाडले ते आमी शिफ्टिंग करतले कित्याक आमची व्हडली गाडी हांगा येना भितर म्हणून तांकां क्लिनिनेस खातीर हें ना म्हणून आनी एवरी डे सकाळचें आनी दनपारचें आमी क्लिनिनेस दवरतले अशें हांवें म्युन्सिपालिटीकूय सांगला आनी तांकांय सांगला तेंचे कितें भाजी आसा ती जेन्ना काबार जाता रातची तेंच्यांनी एक जाग्याचेर हाडून थंय दवरपाचें आपल्या दुकाना सायडीक आमी येवन कलेक्ट करतले म्हणून सगळ्यांचे आतां सगळ्यांक तांकां जाय अशें जाला आनी तेंच्यांनी आमकां प्रॉमिस केला हेच्या फुडें काय हें जावचें ना आनी आमकां तुमी इतलेंच सांगता बा आमकां आमचो इन्स्पेक्टर आनी आमचे थंयसर लेबर येवपाक तुमी आमकां हें करपाक दिवचे न्हू तुमी तुमच्या मर्यादेन जावचे तुमी बरो धंदो करचो वास्कोकारूय खूश जावनी सगळे जाण तुमची भाजी घेवन येवनी इतलेंच हांव मागता एक्चुअली सीपी सर सांगला पळय न्हू ते 100% सारकें आसा कित्याक तितून आमीय खूश पब्लीक खूश सीपीन जे डिसिजन घेतला आनी आमी जे उलयला सीपीन आमकां एग्री केल्लें आसा तेन्ना हांव सीपी सराक म्हणटा देव बरें करून थँक्यू व्हेरी मच आज आमी 50 वर्सां हांगा धंदो करता आणि अलीकडे कितें जाला पब्लिकाक येवपाक लुगार ना पब्लीक मार्केट शेवटपर्यंत कोणाच्या दुकानात पोचीना तेन्ना मार्केट आमकां शिस्त जाय एक लायनीत जाय कुणाक धक्के बुक्की न होता सवरता प्रत्येकांचे व्यवहार शिस्तीत चालपाक जाय प्रत्येकाक व्यवहार होवपाक जाय प्रत्येकाचे पोट भरपाक जाय कितें प्रत्येक जण लोन काडटा आनी कितें करता धंदो करता आज ताका लोन फेडपाक मेळिना समजले न्हय तेन्ना प्रत्येकाने आपापली दुकानां शिस्तीत लावपाची आनी प्रत्येकाक गिरायक जावपाचें हें आमचें म्हणणें